हाय फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून. तर दनपारची 12 जाला, 12 जावन गेली, 1 जावपाक येयला. पावणे 1 जाले. हांवें अजून काय शीत केला आणि शीतूच केला फक्त. आता रोस करपाक जाय. चणे उकडत घातला. सो सकाळी शूट करूंक ना, कित्याक म्हाजी कामां आसली 2-3 ती केली. सो कामां केली म्हणजे बँकेन काम आसलें तें केलें आणि बागाजारान वचपाचें आसलें. बागाजारान 2-3 आयटम घेवपाचे आसले ते घेतले आनी येयला. म्हणजे सारक्योच म्हाजे कडेन मिरसांग सोंपलेली, हिरवी मिरची. सो ती घेतली आनी म्हाका 2-3 भाजयो दिसल्यो त्यो घेतल्यो आनी येयले. सो येता ही कामां करता म्हणसर बँकेन मातसो टायम लागलो. सो बँकेतलें काम केलें, मागीर बागाजारान गेलें. बागाजारानसून बायक घेतलें आनी घरा येयलें. बाय आहा भितर आहा, मोबायल पळयता आनी आतां रांदता. कुकराक घातला चणे आनी आतां रोसाचें भाजून घेता. चण्याचो रोस करता. तर तुमकां दाखयता चण्याचो रोस रेसिपी म्हाज्या स्टायलीन. चलात तर दाखयता तुमकां. सो ही पळया, सोय कांतून घेतला हांवें हांगा. कुकरान घातला हे चणे उकडत आनी हांगासर कांदो भाजला. भाजल्या उपरांत याद येयली की शूट करूंक जाय म्हणून विसरलेलें. हितून आतां 2-3 लसणीच्यो पाकळ्यो घालता. सो हांगासर आतां लसणीच्यो पाकळ्यो घातला. सो कांदो मातसो चड भाजलो. आतां भितर घालता सोय. थोडोच करतलें कित्याक फाल्यां परत नुस्तें आसलें जाल्यार. हांगसर आतां सोय भाजताय पळय, बरी भाजून घेता. आनी हांगासर आहा भेंडे दवरला, भेंडे भाजतले. आनी हांगासर हांवें लिंबू पानी केल्लें, तें पिता. सो आतां हांगासर सोय भाजून जाल्ली आहा. पळया बरी भाजली. सो आतां गॅस बंद करता. आनी हांगासर कुकरूय जाल्लो आहा. सो आतां ही सोय इल्ली उरला ती दवरता काडून. हे पळयात, आतां हांगासर हांवें भेंडे चिरून घेतलेले आहा. आतां ताका मीठ मसालो सगळें लायता, दवरता. हे उरले ना लिंबू पानी. गरमी इतली जाता न्हू, जेवपाक बसून जेवण जालां ना, म्हाका जाल्यार जालां ना. दनपारचें जेवता ना, रातचें इल्लें जेवता. पाणयानूच पोट भरता सारकें, पाणी पियोन पियोन. 1 जालें. वांटून घेता आनी रोस करता. आयज मंगळार, म्हाजो मंगळार. तांकां दोगांक उपयता, तांतीं वाजता. हांगासर आतां हांवें रोस वांटून घेतले आनी घातले भितर एक चमचो, व्हडलो चमचो मसालो घातलो, गरम मसालो, आनी थोडी हळद घातली. आतां खतखतोंक दवरला. खतखतो येयल्या काय बंद करता. आतां दियाक अंडा फ्राय करता, ऑमलेट करता. ताका ऑमलेटाक ताका कांदो कट करता आनी मागीर दाखयता. सो रोसाक आतां मीठ घातला हांवें. तें बी शूट करपाचें विसरलें. आतां इल्ली कोथमीर घालता.
आणि दियाक थोडे हितून घालता. रोस जालो. आता दियाक ऑमलेट भाजता ताका वाडटा. म्हाकाय पळय भेंडे भाजूंक जाय करून दवरला हेका. अर्दो दवरला तेका तो. सो दियाक आतां ऑमलेट करता. भितून घातला कांदो, कोथमीर, मिरची पावडर, हळद आनी मीठ. कित्याक तेका तिखट मिरसांग घातली तेका तिखट लागता तो. ताका मिरची घालूंक ना. ताका मिरची घालूंक ना. ताका फक्त मिरची पावडर घातला. सो दियाक आतां ऑमलेट केली पळय घातल्या तव्यार. आता ताका वाडटा. पलटतना मातशी सावकाश. दियाक मोडलेली अजिबात उपकारना, आख्खी जाय तशी. सो तेज्या खातीर पलटतना सावकाश मातशें हें करचें पडटा. अर्दी दिला म्हणटा मागीर ते. तर मोडलेली दिसली न्हू ताका जाल्यार अर्दी दिला आपल्याक म्हणटा. त्या खातीर सारकी मातशी सांबाळून परतुची पडटा ताका करता ती. सो वाडटा ताका आनी मागीर मेळटा बरयता ताका. हाय फ्रेंड्स, तर आतां सांजचे रातची जाला 9:30 जाला. सो आनी आतां हांव रेडी जावन वयता वीरभद्र पळोवपाक. वीरभद्र शांतादुर्गा मठ आहा पळय थंयसर जाता थिएटरा कडेन. सो थंय वयता पळोवपाक वीरभद्र. फाल्यां तेंची धुरवट बाजारकारांची. आमची जाली धुरवट, फाल्यां तेंची धुरवट. सो तेंची 15 दिसांनी धुरवट आहा म्हटल्यार ह्या फावटी चड दीस जाले. 15 दिसाच्या वयर होळी जावन 15 दीस अशें कितें तरी आसता तेंचें तें. सो आनी मागीर परवा गुडीपाडवो. दियाक व्हराना ते भियाता म्हणून. सो हे पळय दिया ताका व्हराना. ते आई कडेन रावतले, आज्जे कडेन रावतले ते तेजे. सो चला तर तुमकां दाखयता. तूं भिवचें ना जाल्यार यो. पप्पाक सांग ना फोन घेवन. ना हांव सांगिना पप्पा.